की आमच्या गावान पंचायत लेवलाचेर बी आमी वचून आमी आमच्या महिला आनी आमचे कडेन जायते सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा, जायते आमची महिला एक इवन एक पंचायत क्षेत्रान एका वाड्यार इवन 5-10 लोक वेवस्थीत ट्रेन जाल्यार तेंचो उपयोग ते गांवान डेफिनेटली तेजो फायदो गांवान जातलो. एन्ड वेगळे विचार घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय, लोकांनी बी फुडें येवपाची गरज आहा. आयज आमचे कडेन सेल्फ हेल्प ग्रुपान जर हिशोब घेतल्यार आमचे कडेन 21,000 मेंबर आमचे आमचेच आहा मेंबर 20,000 आनी 20,000 महिलांक त्या 20,000 महिलांतल्यान इवन 1,000 महिला जर अख्ख्या जत्री भर आमी जर ट्रेन केले तर म्हाका दिसता तेजो फायदो थंय जातलो. आनी कम्युनिटी बेस्ड ट्रेनींग कम्युनिटीच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे तुमी सगळ्यांनी सहकार्य केल्यार सरकार ह्यो तरेची योजना फुडें व्हरपाक ताका यश येतले. आमच्या मतदारसंघात तुमी पळयल्यात आनी गोंयभर जे कितें आमी फेसिलिटीज आमी करूंक शकता हे एमर्जन्सी ट्रेनींग कित्याक कम्युनिटीन जर आमी योग्य तरेचे आमी तांकां टेक्निकल बॅकअप दिले, तांकां योग्य तरेचे आमी एक वेगळे तरेचे तांकां ट्रेनींग दिल्यात, लोकांचे जीवन वाचोवपाक आमकां येतले. आनी ह्याच खातीर आमी नवे नवे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हे केल्यार नवे गोश्टी केल्यार ऑटोमॅटिकली रोजगार बी त्या माध्यमांतल्यान येता, कित्याक टेक्निकल लोकांची आमकां गरज पडटा. आनी टेक्निकल लोकांक आमी घेतल्यार ऑन बोर्ड तर म्हाका दिसता की ताजो फायदो जनतेकूच जातलो. आयज जायत्यो गोश्टी करपाक जाय. आयज गरोदर महिला आसल्यार प्रेग्नंट महिला आसल्यार तिजेर बी लक्ष दिवन तिजे भुरगे वेवस्थीत ताका न्युट्रिशन गावचें हेजेर बी लक्ष आमी डिजिटायज करपाचें आमी हातीन घेतल्यात. आयज ल्हान भुरग्यांक बी योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आनी योग्य तरेचे फेसिलिटीज उपलब्ध करून दिवपाक आमी IIT मुंबय कडेन आमी आयज एग्रीमेंट सायन केला, म्हणजे न्युट्रिशन आनी योग्य ते ताका भुरग्यांक जें न्युट्रिशन जाय ह्यो न्युट्रिशनाचेर लक्ष दिवन आमकां आईक बी मार्गदर्शन करूंक जाय, कावन्सिलींग करूंक जाय आनी भुरग्यांक बी योग्य ते न्युट्रिशन गावूंक जाय. ह्या तरेन म्हाका फुडें वचपाक जाय. सगळी कडेन लोकांची राणीबाण कशी आमी सुदरूंक शकता. आयज जे लायफा खातीर बरें एक आरोग्य उरचें, बरें वॉकिंग ट्रॅक्स पासून आयज आमचे म्हशीमळाचे ग्रावंडाचे काम चालू आसा. फेज 2 आतां हांवें पयशे सँक्शन केल्या, किंवा फेज 2 एकदां जाल्या उपरांत फेज 3 आसा, म्हणजे सगळे सोय सत्रीचे भुरग्यांक सत्रीच्या लोकांक हांगा गावतले.